हे कशा तरेन तुम्ही टॅकल करता? तेंचे इंटरनल कितें आहा तें आमी सॉल्व करपाक शकना, आमी भितर पडचेय ना, कित्याक म्हणून आमी कितें आहा तें आमच्या कडेन अजून ऑफिशियल टॉक तेंचे जावपूय ना आनी आमी इंटरेस्टेड ना आतां ह्या इलेक्शनाक तरी तेंच्या कडेन आनी ऑफिशियल टॉक करपाक, कित्याक इतले लेट जर आमकां कॉल करतात ते जाल्यार आतां टॉक करून कितें फायदो? आतां कितें आमचें काम करपाक जाय, बीजेपी उडोवपाक जाय, तें काम आमी आमच्या सायडींतल्यान आमच्या स्टायलीन चालू करता आनी तेंच्या भितर आमी पडपाक तेंचे कॉफुसांव तेंकां पळोवंक. म्हणून आता तुम्ही सांगले की तुम्ही कॅन्डिडेटाक 37 हाडलो, तितून तुमचो फोंडा तालुका एका फोंडाय आमी तेंकां दिल्लो, फोंडा तालुका न्हू, फोंडाचे आमचे कुट्टीचे सीट आसले पळय ते सुद्दां आमी स्टार्टींग दिल्ले तेंकां. ना पूण आतां फाल्यां सकाळी जर काँग्रेसचो जर येयलो कॅन्डिडेट आनी जर 27 जर तुमची युती जाली जाल्यार तुमी त्या जाग्यार पळय ते मागीर रिजल्ट जावन रिजल्ट जाल्या उपरांत सीट शेअरिंगेचेर परते टॉक जातले. आतां जो आमदार आसतलो तो 6-7 म्हयन्यांक लागून आसतलो, फुडलें कितें आसा ते टॉक जाल्या उपरांत फायनल जातले, तेचेर आमी आतां कांयच कमेंट करपाक शकना. तेंचो आमदार आसतलो थंयसर जाल्यार आतांय तेंचे थोड्या जाग्यांचेर आमदार आसा. तुमी पळयला गेल्या फावट युरीच्या अगेन्स्ट आमी झेडपी कंटेस्ट करूंक ना, एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी कंटेस्ट करूंक ना. सो जे आमी हें करपाक जाय, आमी जे रिलेशन मेंटेन करपाक जाय ते आमी आमच्या सायडीच्यान एवरी टायम केल्ले आसा. गेल्या फावटी तुमी जाणा काल्लो सराकूय आमी सीट सोडलेले बिकॉज आमचे फ्रेंडली हे आसले, रिलेशन आसले. बट दीस इलेक्शन 2027 हें बिकॉज आमी इतली वर्सां सॅक्रिफायस करीत रावले, तेच सॅक्रिफायस जर ते एक्सपेक्ट करता की परत आमी करतले विदाउट म्हणजे वाऱ्यार सोडून, ते जावपाक शकना. ते आमच्या कमिटीन डिस्कशन केल्लें आसा, तेका लागून विरेशान सांगलेलें आसा की डेडलायन आसतली, टॉक चालू जातले आनी वील बी व्हेरी फर्म. आनी अशें जर कोणी धरता की आरजी नाका आमकां कितें जालें आमकां फरक पडना जाल्यार ते कितें आहा ते झेडपी इलेक्शनाक कळयलें आसा, 2022 कळयलें आसा, फुडेंय कळटलें. आनी ह्या फावटी आरजी पयलींची ना, नवीन ना, आरजी 4-5 वर्सां आतां जाल्ली आसा. आरजी इज मोर स्ट्रॉंगर, आरजी बद्दल लोकांचो रिस्पेक्ट वाडला, आरजीच्या लोकांनी काम पयल्लें आसा. सो हें सगळें घेवन आमी लोकां कडेन वयतले. सो ते काँग्रेसचेर आसा, तेंच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय, चिंतपाक जाय. आनी आमी होपफूल आसा की ते एक बरें डिसिजन घेतले. आमी मागता देवा कडेन इतलेंच की तांकां बरी बुद्धी दिवची. आतां लयराई देवीची जात्रा आसा, देवीन तांकां बरी बुद्धी दिवची. आनी सायबिणीचे फेस्त आसा म्हापसा, त्या सायबिणीनूय तांकां बरी बुद्धी दिवची आनी बरी बुद्धी दिवन हे बरे भाशेन अलायन्साचे टॉक्स कंप्लीट जावचे. म्हणून तुमचे